Ji, my colleagues, Honorable MLA, my colleagues in the Department of Sports and Department of Art and Culture, distinguished dignitaries, senior officers, officials, teachers, and my dear energetic young friends. A warm and heartfelt good morning to each and every one of you. It is a matter of immense honor and privilege to welcome you all to this special occasion, a celebration that brings together the memories of our glorious past, the pride of our present, and the aspirations of our future. We have gathered here to commemorate 150 years of Vande Mataram and to celebrate the spirit of Har Ghar Tiranga movement, two powerful expressions of our love for our motherland. Vande Mataram. These immortal words were penned by Bankim Chandra Chattopadhyay in the late 19th century and later became an integral part of his celebrated novel Anand Mat. In 1896, Rabindranath Tagore sang Vande Mataram at the session of Congress in Calcutta. Thereafter, it became Voice of Nation Awakening. For our freedom fighters, Vande Mataram was not only a song, it was an expression of courage, sacrifice, and national consciousness. When the struggle for freedom demanded courage, these words gave courage. When it demanded sacrifice, these words inspired sacrifice. And when the people of India needed something to unite them, Vande Mataram gave them a voice. That is why, even after independence, its place in the national consciousness has remained unique. It was honored as our national song, and for generations it has continued to evoke the same emotion, love for the motherland. But how do we give expression to that love for our nation today? We raise the Tiranga. If Vande Mataram is the spirit of patriotism, the Tiranga is its living symbol. The Har Ghar Tiranga campaign, launched under the aegis of Azadi Ka Amrit Mahotsav, sought to bring the national flag closer to every citizen, to take it beyond government offices and public institutions, and into the homes and hearts of every Indian. And that is what makes this moment so meaningful. Har Ghar Tiranga is not merely about putting a flag on a rooftop, it is about putting India in our hearts. And therefore, on this proud and meaningful occasion, it gives me immense pleasure to extend our warmest welcome to our chief guest, Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant. Sir, your presence adds great significance to this celebration. Your leadership and your commitment to Goa's development, its heritage, its culture, and its people continue to inspire us. On behalf of everyone gathered here, I extend to you a very warm and heartfelt welcome. I also have the privilege to welcome our guest of honor, Honorable Minister for Art and Culture, Shri Ramesh Tawwadkar. Sir, your presence reflects the importance we attach to preserving and celebrating the cultural heritage that gives our society its identity and strength. I also welcome Honorable Minister for WRD, Subhash Shirokarji, Honorable MLA, and I extend my respectful greetings and gracious welcome to all the senior officers and members of the administration present with us today. And finally, a very special welcome to teachers and above all our young students. My young friends, when I look at you all gathered here today, I see not merely audience of this celebration, I see the India of tomorrow. You are the generation that will inherit India that our freedom fighters dreamed of, and you will have the responsibility of taking that India even further. Friends, as we raise Tiranga and commemorate 150 years of Vande Mataram, there is one question we must ask ourselves. What does our nation expect from us? The answer is simple. Patriotism is not expressed only when we sing national song. Patriotism is not expressed only when we salute the national flag. Patriotism is expressed in what we do every single day. When a student pursues knowledge with honesty, India shines. When a teacher shapes not only minds but also character, India shines. When an officer performs his or her duty with integrity and compassion, India shines. And when a citizen respects the law, keeps the surrounding clean, helps others and stands together in the spirit of unity, India shines. A great nation is not built only by great leaders. It is built by millions of ordinary citizens doing ordinary things with extraordinary sincerity. With these thoughts, I once again extend my heartfelt welcome to our esteemed chief guest and our guest of honors, all dignitaries, officers, teachers, students, and every citizen present here today. Thank you. Jai Hind, Jai Bharat. मनपूर्वक आभार सर. आजच्या या सोहळ्यात आजच्या सगळ्या मान्यवरांचे फुलांचे कुंड्यो आणि शाल अर्पण करून आम्ही तांकां येवकारतात. कला आणि संस्कृती संचालक विवेक नायक सरांक विनंती आसा की तांणी मानेस्तांक शाल भेटोवची. पयलीं आयचे मुखेल सोयरे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री भौमान्य डॉक्टर प्रमोद सावंत.
15 ऑगस्ट हो दीस आमच्या देशाचो स्वातंत्र्य दिन आमी मनयता. त्या पार्श्वभूमीचेर आजपासून 17 तारीख पर्यंत आमचे खेळ संचालनालय तशेंच आमचे कला आणि संस्कृती संचालनालय हाच्या जोड पालवान 11 तारीख ते 17 तारीख पर्यंत जो कार्यक्रम जो चलतलो ताजो शुभारंभ आज आमी करपा खातीर आमी सगळे जण जमले आसात. आजच्या कार्यक्रमाक मुखेल अतिथी म्हणून आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे उपस्थित आसात. तशेंच WRD खात्याचे मंत्री सुभाष भाऊ शिरोडकर आसात. तशेंच मयेचे आमचे आमदार प्रेमेंद शेट, आमच्या दोन्ही खात्याचे संचालक डॉक्टर अजय गावडे, तशेंच आमचे कला आणि संस्कृती खात्याचे संचालक बाबू विवेक नाईक, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे आमचे शिक्षक अधिकारी मोठ्या संख्येन जमले म्हजे मोगाळ भावान भयणींनो. आज सकाळपासून जी युवकां खातीर तिरंगा रॅली आमी काढली आणि आज आता सांस्कृतिक कला आणि संस्कृती खात्याच्या माध्यमांतल्यान विविध कार्यक्रम जे आसा हांगा हाजे फुडें संपन्न जातले आणि त्या कार्यक्रमाक आमी सगळे उपस्थित आसात. भावनो आमचे बरोबर आमगे याद जाता मागीर 3 विशय आमकां लक्षांत येता. म्हणजे 15 ऑगस्ट हो दीस आमच्या देशाचो स्वातंत्र्य दिन मनयत आसतना आज आमी तो दीस आमी मनयतात सगळे जण. पण त्याच पार्श्वभूमीचेर म्हणजे आमच्या राष्ट्राची जी फाळणी जाली जे भारत आणि पाकिस्तान आणि तो क्षण आणि त्या क्षणाक जाल्ले अत्याचार आणि त्या वेळाचे जाल्ले बली गेल्ले जे लोक आसा आमचे की तांची स्मरण त्यांची याद करत आमी आमचो देश आमी फुडें व्हरता आणि त्यो यादी आमी सतत दवरपाची गरज आसा. त्यो यादी सतत आमी आमच्या तरुणां समोर देशाच्या नागरिकां समोर दवरपाची गरज आसा आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान हो दीस आमकां म्हत्वाचो आसा. आणि त्याचबरोबर आज म्हणजे वंदे मातरम ह्या गीताक 150 वर्षां जाता आणि त्या निमित्तान ताजी याद करप म्हत्वाची. वंदे मातरम गीताक किती ताकद आशिल्ली आणि आमचे भारत देश स्वतंत्र करपा खातीर ताजें योगदान कितलें आसा हें आमी संपूर्ण भारतांतले लोक आमकां ह्या गोष्टीची स्मरण आसा. आणि त्यामुळे त्यो यादी परत एकदा आजच्या तरुणांसमोर आजच्या नागरिकांसमोर हाडप ही आमची इतली म्हत्वाची आसा. आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान आजचो दीस असो म्हत्वाचो आसा. आणि त्याचबरोबर म्हणजे 15 ऑगस्टच्या निमित्तांतल्यान की आमी आमच्या देशाक स्वातंत्र्य करपा खातीर ज्या लोकांनी ज्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी योगदान दिलें आणि ते योगदान जे आसा स्मरण करपाचे दीस. आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान सतत आमी 11 ते 17 तारीख पर्यंत हो कार्यक्रम जो आसा संपूर्ण गोंयभराच्या जनते खातीर आमी ओपन दवरलो आसा. आज प्राथमीक स्वरुपाक हो कार्यक्रम जातलो पण हर एक तालुक्याक हे कार्यक्रम जातले आणि तातूंतल्यान एक जनजागृती करप आणि तातूंतल्यान आपल्या प्रत्येक नागरिकाचे की ध्येय कितें आसा आमी कशा तरेन ह्या स्वातंत्र्य आमी अभागी दवरपाची गरज आसा हे परत परत याद करपाची गरज आसा. आणि ते इतल्या खातीर म्हणटात आज आमी पळयता देशामध्ये सुद्दां आसली विघटनवादी ज्यो शक्ती आसा म्हणजे आपल्या देशात जल्माक आयलेल्यो आणि देशात जल्माक येवन सुद्दां जो आसा न्ही देशाचो हो इतिहास आसा न्ही तो समजून घेवपाची ताकद नासत जर जायत समजून घेनासत जर जायत जाल्यार देशासमोर मोठे संकट येवपाक शकता. ह्या वारंवार ताचो अनुभव घेता. आणि ते तातूंतल्यान हर एक नागरिकाची विचारसरणी जी आसा की देशाक पुरक म्हणजे देशाभिमान सांबाळपाच्या दृष्टिकोनांतल्यान आसपाक जाय ही आमची भूमिका आसा. आणि त्या दृष्टिकोनातून की आमचे केंद्रांतले सरकार हांगा गोंयचे सरकार जे आसा न्ही सातत्यान जे आसा न्ही प्रयत्न करीत आसा. आमी विचार केला आसत जर जायत आज आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी अनेक कन्सेप्ट हाडटा आसतना देशाच्या प्रत्येक नागरिकाचो विचार करपाक खातीर विकासच न्ही विकास जरी केलो विकासाचो योग्य
अनुभव घेणारो उपभोग घेणारो जर नागरिक जर विघडनवादी असत जर जाय जाल्यार अडचणी जे आसा हे तांकां लक्षांत आयला आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान अशा तरेचे विविध कार्यक्रम जे आसा न्ही ते सातत्यान करीत आसा. आज गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री आसा न्ही तांचोय टार्गेट तो आसा म्हणजे विकसीत भारताचें स्वप्न आमचे समोर दवरता आसतना गोंय विकसीत जावचें आत्मनिर्भर जावचें हो एकमेव उद्देश आसतना गोंयाक म्हाका दिसता फाटल्या जे 10 वर्सांचो जो कालखंड पळयलो जर जायत गोंयाक जितले इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें जालें सकारात्मक दृश्टीन अनेक गजाली ज्यो उब्यो जाल्यो त्यो फाटल्या काँग्रेसाय काळांत जाल्यो उरच्यो ना. पण हे सगळें खबर आसतना सुद्दां आज कांय जे शक्ती आसा अशे तरेचें काम करता की गोंयच्या सरकाराक गोंयच्या जे विधायक जे काम करता तांकां डिस्टर्बन करपाचो प्रयत्न करता आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता ह्या अशा तरेच्या कार्यक्रमाची गरज आसा. कारण हे सगळें करता आसतना विकास करता आसतना सुद्दां मनशाचो विकास जावप मनशाची विचारधारणा जी आसा ती सकारात्मक आसपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जे आसा न्ही अशा तरेचे कार्यक्रम करपाची गरज आसा. आणि त्यामुळे लोकांचे प्रबोधन करप लोकांचे सकारात्मक विचार करप आणि लोकांच्या अशा विचारसरणींतल्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री आसा जो विकासाच्या रूप जे आमचे समोर एक गोंयचे विजन दाखयता ते विजन आमकां पुराय करपाचें आसा. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान हे सगळ्यो गजाली म्हत्वाच्यो आसा. आजच्या दिसाच्या निमित्तान हांव तुमकां सगळ्यांक ह्या दिसाच्यो शुभेच्छा दिता आणि हे अशा तरेचे सकारात्मक विचार जे आसा न्ही गोंयच्या हर एक नागरिका पर्यंत पावप आणि स्वातंत्र्य अबाधित दवरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सगळ्यांनी काम करपाची गरज आसा. आणि त्यामुळे परत एकदा सगळ्यांक शुभेच्छा दिवन या वाटी माझे 2 शब्द सोबयता. देव बरें करूं सर. जाणी नवे पिळगे खातीर आपलो एक मोलाचो वावर केलो मोलाचें योगदान दिलें आणि गोंय सरकारच्या वेगवेगळ्या खात्याचे मंत्री म्हणून काम पळयतानाच शिक्षण मंत्री ह्या पदाचो वावर करत एक मोलादीक अशी नवी पिढी घडोवपा खातीर काम केलें. ते आमचे जलसंसाधन मंत्री भुवनेश सुभाषभाई शिरोडकर हांकां विनंती करता की तांणी ह्या समयार आमकां मार्गदर्शन करचें. बोलो भारत माता की बोलो भारत माता की. या सुवाळ्याच्या निमित्तान तुमच्या आमच्या सगळ्या भितर बहुसंख्येन सहभागी झाले सगळे मोगाळ आणि मानादीक विद्यार्थी वेगवेगळ्या स्कुलांतल्यान टिचर्स तांकां घेऊन आयिल्ले आसात. हांवें काल थारायलें की हांव आयच्या तिरंगा यात्रेक पणजे सहभागी जातलो अशें म्हणून. आनीक सकाळी जेन्ना गेलो आमच्या मिरामाराचे थंय आयल्यान हजारांनी भुरगे जवळ जवळ 2000 ते 2500 भुरगे ते तिरंगा यात्रेक सहभागी जाल्ले आणि त्या बद्दल सगळे भुरग्यांक आणि शिक्षकांक मनापासून शाबासकी दिता. आयच्या सुवाळ्याच्या निमित्तान तुमच्या आमच्या सगळ्या भितर आमचे माननीय मुख्यमंत्री साखळे साकून हांगा सहभागी जाल्ले आसात. ताचे बरोबर आमचे काणकोणच्यान आमचे आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर बाबश्री तवडकर सहभागी जाल्ले आसात. आमचे मयेचे प्रेमेंद्र शेठ हे आमदार जे आसात तेही बी सहभागी जाल्ले आसात. इतरही काही मान्यवर हांगसर सहभागी जाल्ले म्हणजे त्या यात्रेक सहभागी जाल्ले. हांगसर बाबश्री सुखदेव जे IAS ऑफिसर जावन आसात आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंटचे. तशेंच बाब अजय आणि त्याच्यान बाब विवेक जे डायरेक्टर जावन आसात ह्या खात्यांचे. हांगा बशिल्ले सगळे शासकीय अधिकारी सगळे मान्यवर ज्यांनी स्वातंत्र्यात योगदान दिले असे काही स्वातंत्र्य सैनिक आणि म्हणजे मोगाळ भावन भयणांनो चड वेळ घेवचे ना कारण भितर सरतना हांव पळयलें खुबशे कलाकार भुरगीं जे आसात ती तांची कला सादर करपा खातीर हांगसर सहभागी जाल्ले आसात. हांव इतलेंच म्हणन आमचे बाब सुखदेव आसा पळय न्ही तांणी सुंदर विचार हांगसर मांडिल्ले आसात. ताका थोडीशी जोड दिता आसतना कोंकणीन सांगन अशेंच की राष्ट्रा बद्दलची भावना राष्ट्रा बद्दलचे प्रेम एक लक्षात घ्या. भारत देश जो आसा पळय न्ही आज जगांतलो 1 नंबरचो देश आसा. न्ही फक्त लोकसंख्येक बऱ्याच बाबतीत बऱ्याच कामा बाबतीत आणि प्रगती बाबतीत भारत देश आज 1 नंबरचो आसा. हो सगळ्या गजाली बाबतीत आमकां 1 नंबरचो करतलो जर जाय जाल्यार तातूंत भितर आमचे भुरगीं आनी तरुण जे आसात तांचें योगदान खूब मोठ्या प्रमाणात जाय. आनी हांव तुमकां सगळ्यांक सामकें नशिबान म्हणटा खरी तुमी सगळीं भुरगीं भाग्यवान. म्हाका 15 वर्सां पर्यंत हांव 15 वर्सां आसतना पर्यंत म्हाका झेंडो हातीन धरूंक मेळ्ळें ना. म्हाका केन्ना मिरवणुकीत सहभागी जावपाक मेळना जालीच ना मिरवणूक त्या वेळेला. तेन्ना मिरवणूक जालना गीत गायन करपाक मेळना वंदे मातरम म्हणपाक मेळना जनगण मन आमचे राष्ट्रीय ते म्हणपाक मेळना. लक्षात घ्या आज तुम्ही सगळीं भुरगीं इतली भाग्यवान की ह्या
फ्री इंडिये भितर स्वतंत्र जाले ह्या देशा भितर तुमकां सगळ्यांक सामके जाय त्या प्रमाणे वागपाक मेळटा एक जालेच, पूण हे सगळे अशे प्रकारचे सुवाळ्या भितर तुमकां सहभागी जावपाक मेळटा. आयच्या दिसाच्या निमित्यान नेणटे आनी जाणटे सगळ्या म्हजी नम्रतायेची विनंती की राष्ट्र प्रेम जे आसा पळय न्ही, राष्ट्र उभारणी खातीर जे जाय, राष्ट्र समृद्ध करपा खातीर जे जाय, ताचे खातीर एकच मंत्र आमी घेवपाक जाय, तो म्हटल्यार एवरी एक्शन ऑफ मायंड वी रिफ्लेक्ट राष्ट्राभिमान. भुरग्याचे, जाणटेल्याचे, नेणटेल्याचे प्रत्येक एक्शना भितर राष्ट्रप्रेम जे आसा पळय न्ही, प्रत्येक कार्या भितर राष्ट्रप्रेम जे आसा पळय न्ही ते ओतप्रोत आमकां दिसपाक जाय. अशा प्रकारचे आमचे विचार आसपाक जाय, अशा प्रकारची आमची वर्तणूक आसपाक जाय. आयच्या दिसाच्या निमित्यान आमचे ऑफिसर जे आसा पळय न्ही, ज्या ज्या डिपार्टमेंटात सहभागी जावन ही तुगेली तिरंगा यात्रा आणि एक्झिबिशन मुद्दम भुरग्यांनी नंतर वेळ मेळटा तेन्ना आज फाल्यां परवा 17 तारखेर आसतले सुंदर अशे आमचे वंदे मातरम जे आसा पळय त्या गिता संबंधी सगळो इतिहास थंय नमूद केल्लो आसा, बरयल्लो आसा आनी तें एक्झिबिशन आसा. मुद्दम भुरग्यांनी पळोवन घेवचें, जाणून घेवचें. आयच्या दिसाच्या निमित्यान सगळ्या आयोजकांक शुभेच्छा दिता. भुरगीं ज्यांचो सहभागी जाल्यात तांकांय सगळ्या शुभेच्छा दिता. आनी एक नवो भारत जो आसा पळय न्ही तो घडोवपा संबंधी तुमी आमी सगळे कटिबद्ध रावुया अशे प्रकारचे कमिटमेंट करता आनी म्हजी ल्हानशी उतर सोंपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. खूपच मोलादीक उतरां आणि आपले अनुभव तांणी कथन केले. अशें म्हणटात की रस्त्यार वेगाची म्हणजे स्पिडीची मर्यादा आसता, बँकेन पैशांची मर्यादा आसता, परीक्षेक आमकां टायमाची मर्यादा आसता, पण बरो विचार म्हळ्यार पॉझिटिव्ह विचार करपाक कसलीच मर्यादा नासता. म्हूण सकारात्मक म्हणजे पॉझिटिव्ह विचारांची उंची वाडया आणि निश्चित केल्ल्या ध्येयाकडे नेटान पावलां मारात. अशात सकारात्मक विचारांनी चलत आपले कार्य धडाडीन मुखार व्हरत लोकमनान आपलेपण निर्माण केले. तशेंच गोंयच्या सर्वांगीण विकासाची मोख मनान दवरून तळमळून वावुरपी आमचे आयचे मुखेल सोयरे भोवमानेस्त डॉक्टर प्रमोद